देवस्थान मरडीवाडा मोरजी आयज आमचो धालो उत्सवाचो आयज हो 6वो दीस आणि या 6व्या दिसा आमी भरपूरशी खेळ खेळ्ळी हांगा पयलीं धालो खेळ्ळो धाल्या उपरांत आमी मोरांनी खेळ्ळी जाते मांडले आणि आता आमी हांगासर मडके आमची पारंपारीक आमचो ही माय आनी चेडू ही आमची मडकेच्या बाजारान येयली बरे तरेन तेंच्यांनी मडके घेतल्यो भायले पयशे हाडले आणि हांगा भरपूर खेळ असो काय भुरगीं ल्हान आमी सगळीं जाणां बरी तरेन आमी मजा करता हांगा हांसून खेळोन दीस काडटा बऱ्या दिसाक आमकां 8 दीस आमचो कसो वयता तो कांयच कळना फाल्यां आमचो 7वो दीस आणि हांगा आमचो बरे तरेन हांगा पारंपारीक खेळ जातलो सांस्कृतीक प्रोग्रामूय जातलो हत्तेचे रोमाट जातले आणि आयतार दिसा आमचे हांगा सावत जातले सावत जाल्या उपरांत हांगासर आमी सांगाता जातली धालो उत्सवाची आणि सांजच्या वक्तार हांगासर सत्यनारायण पुजा जावन हांगासर धालोची समाप्ती जातली.